गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, कितलो काळ जालो आमकां गोंयांत कोळसो नाका हो आमच्या गोंयकारांचो आवाज. हो सरकार भेरो जाला, मोनो जाला, कुड्डो जाला, आयकना, दिसना, गिन्यान उजार करिना. कोळसो गोंयांत कित्याक नाका? कोळशाचें पोल्युशन इतलें जातलें तें आमच्यांनी सोंसूंक जावचें ना. रेल्वेन कोळसो, उदकांतल्यान कोळसो आनी रोडा वयल्यान रस्त्या वयल्यान कोळसो. अदानीन जे दोंगर ऑस्ट्रेलियाक कोळशेचे घेतल्यात ते आमच्या गोंयकारांचेर हाडून हो सरकार तापूंक सोदता, फकत एका मनशाक लागून, अदानीक लागून. तर अदानीक लागून आमी गोंय काबार करपाचें, आमी कोळसो खावपाचो आनी ताणें पयशे करपाचे. गोंय कोणाचें? गोंय सरकाराचें न्हय, गोंय गोंयकाराचें. आनी गोंयकारांक तर गोंयांत कोळसो नाका जाल्यार गोंयकारांक जाय तशेंच जावंक जाय. ही डेमोक्रेसी, ही लोकशाय, ही तांकां जाय तशें करपाची न्हय हुकूमशाय. देखून सगल्या लोकांक उलो मारता. 1 नोव्हेंबराचे जरूय आमी कॅथलीक आसात ती दुसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांचो उडास कोत्ता, तरूय आसतना हें अदीक गरजेचें. आमच्या मेल्ल्यां पासत मागुया, पूण 5 वरांचेर लोहया मैदानाचेर चुकोय नासतना नोव्हेंबराचे 1 सगलीं एकठांय जावची आनी कोळसो गोंयांत नाका हो व्हडल्यान आमी आवाज करचो. कितें जातलें कोळशाचेर ती डिस्प्ले तुमच्या दोळ्या मुखार आसतली. कितें जातलें कोळसो येयलो जाल्यार भोगणार आमचे दुयेंसां आमकां. तर देखून सगलीं गोंयकारां, भुरगीं, तरणाटीं, जाणटीं नेटीं उठात. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो उठात. गोंयांत कोळसो नाका म्हूण सगलीं उबी रावया. देव बरें करूं.